दूध शेतकऱ्यांक सरकारान व्हडली थाकाय दिल्या. चड दरान दूध विकते घेतले असे उत्तर दिला. भारतीय किसान संघान दुधाचे दर वाडोवन दूध घेवपाची तयारी दाखयल्ल्यान धादोसकाय उक्तायल्या. दूध उत्पादकांचो दुधाचो रेट वाडोवचो असो विशय घेवन आंदोलन गोवा डेअरीचें जालें आनी ताचे नंतर भारतीय किसान संघाच्या माध्यमांतल्यान आनी बाकीचे हेर दूध उत्पादक संस्थेचे पदाधिकारी तांकां वांगडा घेवन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन आनी संबंधीत खात्याचे अधिकारी हांचे कडेन उलयत आशिल्ले आनी तातूंतल्यान 20 तारखेक मुख्यमंत्र्यान एक मिटींग आपयली आनी त्या मिटिंगेक तांणी दूध दरवाड जाहीर केली आनी ताचे खातीर तो विशय इतलो जो आंदोलनाचो विशय चालू आशिल्लो ताका एक बरें यश मेळ्ळें म्हणून ताच्या संदर्भांतल्यान ही आयची पत्रकार परिशद आसा. भारतीय किसान संघाचो अध्यक्ष संजीव कुंकळकारान सांगले, मुख्यमंत्र्यान गायीच्या दुधाक दर लिटराक 6 रुपया जाल्यार म्हशीच्या दुधाक दर लिटरा फाटल्यान 10 रुपया वाडोवन दिवपाचें आश्वासन दिलां. एप्रिला सावन सुधारित दर लागू जातले अशें कुंकळकारान सांगले. ह्या निर्णयाक लागून दुधाच्या क्षेत्रात व्हड उर्बा मेळटली अशी आस्त आसा. जेव्हा 18 तारखेक गोवा डेअरीचो जसो गळो धरपाची आमी पाळी हाडली की आतां कशेंय करून ते सरकाराक दिया ना जाल्यार आमी परत आंदोलन करता म्हणून, तेन्ना ते 18 तारखेक किंवा 19 तारखेक जे कितें आमच्या तर्फे आमकां पयशे दिवपा खातीर गोवा डेअरीक जितले पयशे जाय आशिल्ले ताजे आमी तो डॉक्युमेंट कितलो पयशे मागले ते अजुनूय खबर ना आमकां, बट तांणी सरकाराक ते कितें ते प्रपोजल दिले आनी ताचे नंतर आमी परत सरकारा कडेन आमी गोवा डेअरीच्या नांवान अपॉयंटमेंट मागलो आनी आमकां तो 20 तारखेक तिळसांचे मुख्यमंत्र्यांनी डिस्कशनाक आपयले. अनंत मळी तेय बी शेतकरी आसा, अशें आमी शेतकऱ्यांच्या वतीन नेगोशिएट करपाक गेले. बरीच तशी कितले पयशे गव्हर्मेंट दिवपाक तयार आसा आनी आमची रिक्वायरमेंट कितली आसा, गोवा डेअरीची रिक्वायरमेंट कितली आसा हाजेर तशी बरीच चर्चा जाली आनी फायनली आमकां 6 रुपया आमी 10 रुपया मागिल्ले दुधा खातीर, ते 6 रुपया गायच्या दुधा खातीर आनी म्हशीच्या दुधा खातीर 10 रुपया हे दिवपाचे मुख्यमंत्र्यांनी सरकारच्या वतीन मान्य केले. हांव परत सांगता, जे 10 रुपया जे 6 रुपया मान्य केल्या ते ताचे दुधाची क्वॉलिटी 4.0 फॅट आनी 8.5 SNF नॉन फॅट सॉलिड ह्या क्वॉलिटीच्या दुधा खातीर आसा आनी म्हशीच्या दुधा खातीर 6.0 फॅट आनी 9.0 SNF ह्या क्वॉलिटीच्या दुधा खातीर आसा आनी ताच्या खातीर सरकार 10 रुपया गोवा डेअरीक दितलो आनी गोवा डेअरी 6 रुपयान 10 रुपया आमकां मागीर ते ट्रान्सफर करता. तातूंत तो पयलीं 1 रुपया तांणी कितें सांगिल्लो पळय तो एड जातलो काय ना हें अजून आमकां क्लियर ना. आशा करता की गोवा डेअरी आपणाक जो प्रॉमीस केल्ले 1 रुपया तोय बी घालतले, तशें जर घातलें जाल्यार आमकां 7 आनी 11 रुपया मेळटले, पण गोवा डेअरीचेर इतलो विश्वास दवरचो काय ना आमकां खबर ना. थोडक्यात सांगपाचें म्हळ्यार ज्या दुधाक 34 रुपया मेळटाले ते आतां ताच्या जाग्यार 40 रुपया मेळटले शेतकऱ्यांक आनी म्हशीच्या दुधा खातीर जंय 46 रुपया मेळटाले ताच्या जाग्यार 56 रुपया मेळटले, तो 1 रुपया सोडून आनी ताजेर प्लस 40% जी सपोर्ट प्रायस आसा आधारभूत किंमत ती वयर अजून मेळटली. म्हणजे दुधा खातीर ती जवळ 2.5 रुपया जातली आनी 4 रुपया अदीक वाडटले, म्हणजे 56 अधिक 4 म्हणजे दुधाच्या एका हाचो शेतकऱ्या कडेन पावता म्हणसर 60 रुपया जातलो. आनी मुख्यमंत्र्यांनी सगळ्यांच्या वतीन हेंय सांगलें की
हो रेट 1 एप्रिलपासून लागू जातो. फाटल्या वर्षी मेळटलें 1 एप्रिलच्यान मेळटलें. आतां मार्केटान तेजो रेट वाडचो पडलो ना ताजी कांय चर्चा जावंक ना किंवा तो वाडचो आसा आमचो आग्रह ना. जर आमकां पयशे म्हणजे सरकारूच जर दिता आसत जाल्यार म्हणजे ग्राहक आसा गोवा डेरीचे तांचे पयशे कित्याक वाडूंक जाय? गव्हर्मेंट गोवा डेरी कितले दितले आतां? येस न्ही. गोवा डेरीक 6 रुपया एका लिटरा फाटल्यान दितली हय गायच्या दुदा खातीर हय आनी 10 रुपया म्हशीच्या दुदा खातीर. आतां हेंय आसा की हो बेजीक प्रायस. हय तातूंत थोड्या मातशें कमी क्वॉलिटीचें दूद आयलें जाल्यार त्या कांयच्या प्रमाणात कमी मेळटलें, 8 आणे 12 आणे कमी मेळटलें. किंवा बऱ्या क्वॉलिटीचें दूद आसत जाल्यार ताका चड मेळटलें. ताजें एक स्टँडर्ड क्वॉलिटीचें म्हणजे कॅल्क्युलेशन आसा जें म्हणजे भारतभर एक स्टँडर्ड तरेन केलें वता. त्यामुळे ताजें कांय हांव दिना तें येदो व्हडलो चार्ज जाता. नो आतां गोवा डेरीक ना गव्हर्मेंटीचे तेन्ना लमसम दितले घालून बाबा आमच्या तेच सांगता म्हणजे एक्झॅक्टली हें म्हणजे गोवा डेरींतल्यान जस्टिफिकेशन आनी रिक्वायरमेंट जो मागला पळय तो ताणी दिला आसता. ताजी चर्चा करपाची गरज ना आनी त्या प्रमाणे गव्हर्मेंट दितलो. हे वाडीव पळय आतां दिल्या ते प्युअरली फ्रॉम गव्हर्मेंट